As you know, it is the program of our Honorable Prime Minister for skilling, upskilling people, as well as our local government led by Dr. Pramod Sawant. As part of such a program, we have got as many as 15 machines where we would be training more than 20 ladies every day in the morning, 20 ladies in the evening, or in batches of 20. Once they finish stitching, means learning the stitching, we will be giving them machines at home. And once we give them machines at home, they will be stitching uniforms, they will be stitching clothes, they will be stitching various things, where according to the amount of work they put in, according to the number of pieces they stitch, they will be incentivized to earn more if they work more. So this is part of the program along with the Department of Skill Development, along with my Mahilas here. We are doing this program, and we will be carrying this program further like a movement to in every house. To CSR also, I have got these machines. In the first batch of 20 machines, Sarvesh Bandodkar has been kind enough to give us the machine. In the second phase, we will be getting more than 100 machines from Coke, so that we are able to give these machines at the homes of women who really want to work and earn some money. So basically we want them to stand on their own feet. कितें तरी दोन पैसे त्यांनी कमवपाक आपले स्वतःचे पाय उबे रावन होच हेतू जावन आसा हे कार्यक्रमाचो. तुम्ही पळयला कितली उमेद आनी उत्साह आमच्या बायलां मध्ये आसा. हे शिकवणी जी तांकां दिवपाची आसा ते शिकपाक, आनी तेच बरोबर फुडारा आपले स्वतःचे कितें तरी करतले म्हणून ही उर्बा त्यांचे मोतीन येयल्ली आसा. ती आज हिंगा उत्साह पळोवन आनी संख्या पळोवन म्हाका दिसता सगळे जाण पळयता. आमी एक्चुअली ओन्ली ट्रेनी आपयल्ले, पण ट्रेन जावपाचे आहा तांकां एक ल्हान कार्यक्रम करूया म्हणून, पूण व्हडलो कार्यक्रम जाला. देखून हांवें तांकां सांगलां हे फक्त शिवणेच्यो क्लासीसूच न्हय, तांकां ब्युटिशियन क्लासीस म्हण नाका, तांकां दुसरे हँडीक्राफ्ट्स करपाचे म्हण नाका, दुसरे तरेतरेचे क्लासीस, बेकरी क्लास जशी आसता म्हणजे तांकां शिकवणी दिवपाचें काम फुडें आदी आमी खूब केल्लें आसा. लोकांनी बेकरी घातल्यो, बऱ्यो कन्फेक्शनरी आनी बेकरी घातलेल्यो आसा, उदाहरणां आसा, टेलरिंग शॉप्स घातलेले आसा, ब्युटी पार्लर घातलेले आसा. अशें आमकां हे स्कील घेवन तेणी स्वताच्या आपल्या पांयार उबे रावपाक जाय. होच तेजो हेतू जावन आसा बायलां खातीर. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा गव्हर्मेंट जॉब सगळे आमी दिवपाक शकना. इट इज जस्ट इम्पॉसिबल टू गिव गव्हर्मेंट जॉब. सो you have to stand on your own feet. So this training helps them as new startups in the various fields and sectors. आमच्या दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी महिलाज आसा पळय ती सदांच फुडें सरपा खातीर आमचो दाबोलीचो आमदार मोमीन सर गुदिन्हो ते सदांच ट्राय करता तांकां फुडें काडपा खातीर आनी इंडिपेंडंट करपा खातीर. सो ते खूब ट्राय करताले की अशें एक क्रिएट करपा खातीर प्लेस वेरीन ती येवन तेंचे आपूण स्कील जावपाची आनी तांकां आपल्या पांयार उबे रावपा खातीर चान्स मेळपाचो. जेन्ना आमचो जॉगर्स पार्क इनॉग्रेट केलो सरान तेन्ना एक सायडीन एक पोर्शन आसलो जितून महिला भवन सेपरेट युनिट क्रिएट केलो फक्त महिलां खातीर, जे प्लेसीचेर हांगा स्किलिंग जातले, महिलांचे स्किल्स डेव्हलप जातले आनी तितून तेंच्यांनी फुडें कसले बिझनेस ओपन करपा खातीर आनी सदां कोर्सीस चालूच उरतले अशें एक प्लेस सरान सेटअप केला. सो आयज आमी त्या महिला भवनाचें इनॉग्रेशन केलां. आतां आमी वेरियस कोर्सीस स्टार्ट करपाची आहा, स्टार्टींग वीथ जशें आमकां फीडबॅक मेळ्ळा महिलां कडल्यान. जे लास्ट मंथ आमी एक सेशन केल्लो महिलां खातीर. जगत शाह जे मेंटर आसा अशे बिझनेस आयडियाज दिवपा खातीर तेंचे ते येयल्ले. तेंच्यांनी आमकां सजेस्ट केलेले की महिलां कडल्यान प्रेफरन्सीस तेंचे कितें आहा ते. तेंचे प्रेफरन्सीस आसले स्टिचींग फर्स्ट प्रेफरन्स. सो आमी स्टिचिंगा कडल्यान स्टार्ट केला. आतां जे स्टिचींग ते करतली हांगा इंडस्ट्रियल मशीन सेटअप केल्लेले आहा सरान. अरावंड 15 मशीन्स आसा. सो 2 बॅचांनी ट्रेनिंग स्टार्ट आसतली. अरावंड मॉर्निंग 3 वरां, सांजची 3 वरां. 2 बॅचीस आसा अकॉर्डिंग टू तेंचे कन्विनियन्स. मॉर्निंग दिवंक शकता टायम, इवनिंग दिवंक शकता टायम, तशें पळोवन ते ट्रेनिंग चालू आसतली. सो आफ्टर 45 days ऑफ ट्रेनिंग तेंचे हात बसतले ते इंडस्ट्रियल मशीन्स आसा तेचेर. आमी तांकां हेल्प करतली टू टेक ऑर्डर्स. ते ऑर्डर्स आमी हेल्प करतली तांकां घेवपाक आनी ते
आपले जितले युनिट्स शिवपाक शकता म्हटल्यार पीसीस कितले शिवपाक शकता तेजेर ती अर्न करतली फाल्यां. सो हो आयज एक इनिशिएटीव आमी चालीक लायला आनी आयच्यान हो फाल्यांच्यान तो कोर्स स्टार्ट जातलो. आनी आफ्टर द कोर्स सरान अरेंज केला थ्रू CSR इंडस्ट्रियल मशीन. सो जेंकां दिसता की ती शिकलेली आसा, स्किल्ड जाल्लेली आसा आनी ती फुडें तो कंटिन्यू करपाक सोदता आनी तो आपलो बिझनस कसो सेटअप करपाक सोदता, तर तांकां सर एक मशीन प्रोवायड करतले. सो दॅट घरा कडेन बसून तेंच्यांनी एक कितले पीसीस आसा, कितले ऑर्डर आसा तेंचे पीसीस हे करून हाडून सबमीट करपाचे, हाडून दिवपाचे हांगा आनी तेंचे कितले अमावंट आसा ते तेंच्यांनी अर्न करपाचे. ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्टान रिक्वेस्ट केली की आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या बायलां खातीर तांकां पांयार उबी रावपाक, स्वताच्या पांयार उबी रावपा खातीर कितें तरी एक आमकां स्किलिंग एक्टिविटीज करपा जाय म्हणून. सो आमचे कडेन लकिली CMKPS स्कीम आहा, चीफ मिनिस्टर कौशल्य पद स्कीम, जी 1 वर्स पयलीं लॉन्च जाली. ताज्या अंडर आमकां शॉर्ट टर्म स्किलिंग कोर्सीस करपाक मेळटात. ज्या बायलांक किंवा भुरग्यांक फूल वर्साचे खातीर वा 2 वर्साच्या कोर्सा खातीर येवपाक शक्य जायना, तांकां शॉर्ट टर्म स्किलिंग बरें पडटा की तो कोर्स कंप्लीट जातकीर कितें तरी तांची ओन सुरू करपाक मेळटा और खंय तरी जॉब घेवपाक मेळटा. गव्हर्मेंट जॉब न्ही पूण प्रायवेट आपली कामां पांयार उबी रावपाचें. एग्जाम्पल हो कोर्स, ह्या कोर्साक स्विंग टेक्नॉलॉजी कोर्स करतरी 110 वरांचो, ती जो पण शिकतली तेजे प्रमाण ती मशीन यूज करून ती आपल्या पांयार उबी रावपाक शकतली. युनिफॉर्म शिवपाचे नाल्यार आनी खंयच्या लोकांची कपडे शिवपाचे, गांवची लोकांची कपडे शिवून आपली पांयार उबी रावपाक शकतली. हो एक मेन कन्सेप्ट आनी हो मेन इंटेन्शन आशिल्लें हो कोर्स करपाचो. आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केलो. आपूण ही जागा दिता, आपूण ही मशीन दिता, तुमी बेगीन स्टार्ट करा म्हणून. बाकीचे कन्ज्युमेबल आनी इन्स्ट्रक्टर दिवपाची जबाबदारी आमची जे स्किमी अंडर आहा ते आमी सपोर्ट करता म्हणून प्रॉमीस केलें आनी आज हो कोर्स इनॉग्रेट जाला.